विसव उपरांत येवकार पळया मुखावले खबरो. मातोश्री इंदिराबाई बाबुराव खांडेपर हायस्कुलान 60 वर्सां पुराय केल्यात. गोंय मुक्ती दिसा निमतान फोंड्या रन फॉर स्कूल मॅरेथॉन घडोवन हाडली. सर्तीत विद्यार्थी, पालक, शिक्षकां सयत आजी माजी विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो. आजी माजी विद्यार्थ्यांक एकठांय हाडपाची संकल्पना हेडमास्टर दत्तात्रय नायकाची. उक्तावणाक सुदीप नायर, जीवेम्स हायस्कुलाचो अध्यक्ष कृष्णा रघुनाथ शेटये, भास्कर खांडेपारकार आणि MIBK स्कुलाचो हेडमास्टर दत्तात्रय नायक हजर आसले. गोंय मुक्ती दिसाची सगळ्यांक मना काळजांच्यान उनुनीत परबी. आज हांगासर MIBK हायस्कूल ग्रावंडाचेर आमी आसा आनी MIBK हायस्कूल खांडेपार हाका 60 वर्सां कंप्लीट जाल्या आनी 60 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणून आजची ही आमी रन फॉर स्कूल ही हो एक इव्हेंट दवरलेलो हांगासर सगळ्या भुरग्यांक आपयल्लो. हाजें एक म्हत्वाचें रिजन आसलें, कारण आसलें तें म्हणजे 60 वर्सांक फाटल्या जे भुरगे हांगासल्यान शिकून गेल्या, जे भुरगे हांगासल्यान शिकून व्हडले जाल्या, जे भुरगे हांगासल्यान शिकून जगभर आसा, त्या सगळ्या भुरग्यां कडेन कनेक्ट जावपाचें, त्या सगळ्या भुरग्यांक परत एकदां स्कुला कडेन हाडपाचें आनी तांकां दाखोवपाचें बाबा हें तुमचें स्कूल, कम, the school is waiting for you, this is your school and we are expecting all of you to join this school today and henceforth always. Thank you very much. आज आमी पोर्तुगेजांच्या जोखंडांतल्यान मुक्त जाले. ताजे उपरांत गोंयांत खूब शैक्षणीक संस्था चालू जाल्यो आनी त्या संस्थां पैकी एक म्हणल्यार गोवा विद्याप्रसारक मंडळ. ताचे पयलीं गोवा विद्याप्रसारक मंडळ सुरू जालें, पूण मुक्ती जातकच हें स्कूल हांगा MIBK हांगा चालू जालें, प्रतिभा विद्यालय खांडेपार म्हणून. ताजें नामकरण श्रीमती इंदिराबाई बाबुराव खांडेपारकर हायस्कूल अशें जालें. त्या शाळेच्या आज 60 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान आमी रन फॉर स्कूल म्हणून हो एक आज कार्यक्रम हांगा आयोजीत केला. ह्या कार्यक्रमाचें प्रायोजन इतलेंच की ह्या कार्यक्रमाद्वारे भुरगे आनीक माजी विद्यार्थी ह्या शाळेंत येवचे आनी ह्या शाळेक आर्थीक मदत कितें तरी तातूंतल्यान जावची आनी शाळे कडेन परत तांचें पावल लागचें, हो एकूच उद्देश. ह्या उद्देशान आज हें आज हो आयोजीत केल्लो कार्यक्रम. ह्या आयोजीत केल्ल्या कार्यक्रमाची हांव मुख्याध्यापक दत्तात्रय नायक हांकां परबी दिता. सगळ्यात पहिली बॅच म्हागेली 1974 SSC त्या वेळार प्रतिभा हायस्कूल म्हणून आसा, आतां ते MIBK जाला. आनी आज आमी जे जमल्यात हांगा ते एक रन फॉर स्कूल म्हणून आनी ही संकल्पना जी आसा ती आमचे हेडमास्टर दत्तात्रय नायक हांची आसा आनी बरोबर बरी संकल्पना घेवन येयली. आनी आज बड्या उमेदीन मोठ्या संख्येन हांगासर भुरगे जमा जाले, एक्सपर्ट जमा जाले आनी हे खरोखर गरज आसली, कारण आमी सगळे एक असो टायम आसता की आमी एक जाता. 74 टू आतां 26 पर्यंत आमी सगळे एक जाल्ले आसा. तर त्या खातीर ही जी मॅरेथॉन जी जाल्या ती खरोखर हेल्था खातीर बरी आसा, तें सुद्दां खूब म्हत्वाचें. आजकाल भुरग्यांक मैदानी खेळ हे खूब कमी जाल्ले आसा, ते फक्त मोबायल घेवन बसतात. अशें जर जेन्ना अवेरनेस जाता की तेन्ना भुरगे सुद्दां व्यायामाक म्हत्व दिता. आनी ह्या सगळ्या दृश्टीन पळयत जाल्यार आयची जी मॅरेथॉन जी रेस हे आसा, हो इव्हंट आसा, तो बरो सक्सेसफूल जाला आनी हेजें श्रेय जें आसा तें आमच्या हेडमास्टराक वता. So I wish you all the very best. MRF has been closely associated with supporting the education sector. So we have worked very closely with MIBK school. So it's a very proud moment for our team also to join here. Many of our team members are also running with you. So all the very best. हांव तुमकां सगळ्यांक गोवा मुक्ती दिवसाची परबी दिता. हांव MIBK स्कुलाचें स्टुडंट आनी आमच्या स्कुलाक 60 वर्सां कंप्लीट जाला म्हणून ह्या वर्सा आमी रन फॉर स्कूल हें आयोजीत केल्लें आनी हांव ह्या हितून 3 किलोमिटर धांवलें. आयज सगळ्यांत पयलीं गोंय मुक्ती दिसाची सगळ्यांक उर्बे भरीत परबी. आयज आमच्या स्कुलाक 60 वर्सां पुराय जातात ह्याच निमतान आनी गोंय मुक्ती दीस ह्या जोड पावलान आमी रन फॉर स्कूल आयोजीत केला. तातूंत आमच्या शाळेचे 1,500 भुरग्यांनी वांटेकार जाल्यात. त्याच भायर पालक आनी एक्स स्टुडंट तेय वांटेकार जाल्यात. अशें मेळून 1,500 भुरगीं आज रन फॉर स्कूल ह्या खातीर धांवतात. आमचें स्कूल खांडेपार सारक्या ल्हानशा वाठारांतल्यान येता. MIBK हायस्कूल
ह्या ल्हानशा स्कुलान आज व्हडलो इव्हेंट आयोजीत केल्लो आसा आनी ह्या इव्हेंटा खातीर सगळे जाण उमेदी खुशालकायेन धांवतात.